बस याचा तुम्ही चार दिला किती दिवसात कसे नमस्कार. जे मंत्रीपद म्हाका मेळ्ळें ताका योग्य न्याय दिवपाचें कर्तव्य दवरून हांवें कामाक सुरवात केली. पोर्टफोलियो जरी नासले तरी ह्या 2-3 दिसांत ते जातले. न्याय दिवप मंत्रीपदाक हो वेगळो विशय आसा आनी हो वेगळो विशय करता आसतना जें काम मुख्यमंत्री आणि भारतीय जनता पक्षाचे दिल्लीतील श्रेष्ठी जे आसा ते वयता सोपयतले ते काम पूर्णपणे बरे तरेन करपाचें मनोदय व्यक्त करता. अशा वेळार सगळ्यांक रामनवमीच्यो शुभेच्छा दिता आनी देव रामा कडेन आमी इतलेंच मागुया की आमकां शक्ती दी, योग्य मार्गदर्शन कर आनी आमचे कडच्यान बरें काम करूं. ते किती मिनिस्ट्रीचे जायना ह्या 2-3 दिसांत ते पूर्ण जातले आनी त्या नंतरच सगळ्यो गोश्टी आपोवप जातल्यो. तुमी कितें अपेक्षा दवरल्या की कांय दवरना. अपेक्षा हांवें अनकंडिशनल सपोर्ट दिला. ते अपेक्षा आनी प्रश्न दिला. सर आनी एक येस्टरडे एक रॅली रामनामाची रॅली आसली तेज्यात दगडफेक जाला. कितें दिसता तुमकां तर? अशा हाजेर कोणी कितें करता रॅली हे गोंयांत बरोबर न्हय. इतलेंच न्हय, रॅलींत दगडफेक करप कसल्याय हातूंत विघटन हाडप आनी मुद्दाम जावन ह्यो सगळ्यो गोश्टी करप हे कितपत योग्य आसा हें प्रत्येकान आजच्या परिस्थितीनुसार विचार करपाची आवश्यकता आसा. आज संबंद ज्यो गोश्टी जर पळयत जाल्यार ताका चालना जर दितले जाल्यार आमी एकत्रीतपणान सगळें काम करपाची आवश्यकता आसा. आमी इतलेंच पळयलां की खूब जाण अशे फोटवाक जे कट्स हे फोटो लायिल्ले आसता तांकां कितें करतात, असले दगडफेक करता. हेका वगताना हेचेर हांव पयलीं म्हणजे हे जे कोण लोक कितें करता तांचो निशेध व्यक्त करता आनी हे इमिजिएट तांणी बंद करचें. नाजाल्यार सरकार योग्य निर्णय घेवन योग्य तांकां शिक्षा दिवपाक फाटीं रावची ना. सर ज्येष्ठ आमदार म्हणून, अनुभवी आमदार म्हणून तुम्हाला वीज खातं सुद्धा देणार असं एक चर्चा चालू. माहीत नाही मला काय देणार ते, पण एवढंच आहे, माझा विश्वास आहे भारतीय जनता पक्षाची ज्या श्रेष्ठी आणि मुख्यमंत्र्यावरती, आणि ते जे काय देणार ते मी चांगल्या प्रकारे चांगलं काम करून दाखवेन त्या खात्यामध्ये नक्कीच. जसं मी बाकीच्या खात्यामध्ये काम केलं याच्या आधी गेली 20 वर्ष मी मंत्री म्हणून काम केलं आहे. मला अभिमान आहे ज्या ज्या खात्यात मी काम केलं आहे त्या त्या खात्यात न्याय देण्याचा प्रयत्न मी केला. मग तो सगळ्यात कमी खातं म्हणजे म्युझियम आणि गॅझेटियर होतं, त्यासुद्धा न्याय देण्याचा प्रयत्न मी केला आहे. आणि तसा प्रयत्न जी खाती माझ्याकडे मिळेल त्या खात्यात योग्य न्याय देऊन मी माझं कर्तव्य बजावतो.